थँक्यू. त्याचबरोबर आमच्या मदीं TMCन आमची फॅमिली सोडून गेल्ले जायते लोक जॉईन झाले. काल आमचे स्वाती केरकार जॉईन झाले. आयज आनी एक खडेगात आमची नारी शक्ती जे आमच्या बरोबर रस्त्यार रावन ह्या सरकारा विरुद्ध झूज दिले ते खंयची वाट चुकले कित्याक गेले आमकां खबर ना. पूण तेका दिसलें की TMC गोंयचो फुडार न्हू आनी TMC गोंयची नवी सकाळी करूंक शकना. गोंयची जर नवी सकाळ जातली ती काँग्रेसीनूच जातली आनी काँग्रेसूच करतली. हे पटल्या उपरांत बाय प्रिया राठोड जे TMCन गेल्ले. TMCन तेका पदवी असले यूथ जनरल सेक्रेटरी वायस प्रेसिडेंट. सो प्रिया राठोड हांकां मानान हांव मुखार आपयतां की आपणाचे परतून एकदां ह्या काँग्रेस फॅमिलीन तेणी जॉईन जावचे. आमी मानान तुका तुजें स्वागत करता. Welcome to Congress. Thank you, sir. Back. Thank you, sir. Thank you. थँक्यू. त्याचबरोबर आनी एक आमचो तरणाटो जो मडगांवचो आसा रवी नायक हाका विनंती करता की मुखार येवन तेणी आमची मेंबरशीप आमच्या फॅमिलीन जॉईन जावचो. Thank you, sir. थँक्यू. थँक्यू. मागता आमचे काँग्रेसचे लीडर आदले मुखेलमंत्री दिगंबर बाब कामत हांच्यांनी आयच्या प्रेस कॉन्फरन्साक सुरवात करची. काही दिसा पयलीं आमचे पक्षाचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकार हाणें गोंयच्या BJPच्या सरकाराक चॅलेंज दिल्ली की जो PAC रिपोर्ट म्हणून ते बोवाळ मारताले ज्या PAC रिपोर्टाचेर पर्रीकार आपणे PAC रिपोर्ट केला पब्लीश केला इतले कोटी लॉस जालो आनी कितें ठोकतालो भाशणां आनी जो PAC रिपोर्ट हायकोर्टा मुखार फायल केलो सुप्रीम कोर्टा मुखार फायल केलो शाह कमिशना मुखार फायल केलो पुलीस कंप्लेंट्स ज्यो जाल्यो त्यो PAC रिपोर्टाचेर बेस जाल्यो. आज सगळ्यांत व्हडलें सत्य हें उघडकीस आयलां आनी तें सत्य म्हणजे कितें जाल्यार RTIचेर हांवें जें इन्फॉर्मेशन तांचे कडेन मागलें म्हजो सिंपल क्वेश्चन आशिल्लो लेजिस्लेचर डिपार्टमेंटाक बिकॉज ऑल द रिपोर्ट्स आर within the domain of legislature. No other department has control over the report. These are house committees. Public Accounts Committee is a house committee. And these reports have to be placed before the assembly. They have to be circulated. They have to be adopted. And then it becomes a PAC report or it becomes a PUC report. I head the Public Undertaking Committee. I had also headed a Public Accounts Committee. And I know the procedure. हमें legislature secretary letter केलें कि when was this public accounts committee report tabled in the house, adopted in the house, when it was approved in the public accounts committee meeting, and please give me a copy of the public accounts committee report on my name. I am entitled to get a report copy of any report from the legislature secretary. The reply which I got from the secretary legislature is shocking, and it shows that there is a big fraud played on the constitution by the then government. The reply given by Namrata Ulman, Secretary Goa Legislative Assembly, clearly says that a draft report which is not adopted can be given to a concerned government department only to check the facts and figures contained therein and not for any actionable purpose. A draft report which is not adopted is no report at all and cannot be given forwarded to any department, individual, agency. As per records of this legislature secretariat and as per the best of my knowledge,
The said report has not been given to any department. As such, the details as to the name of the department, other items may be taken as nil. परत हांवें detail report मागलो. When was this PSC report on mining adopted in PSC meeting? Provide me with the date of this meeting and minutes of the meeting. When was this report presented in the Legislative Assembly? Give me the details. With respect to your letter, this report says the report was not presented in the Legislative Assembly as it was not adopted. As the report has not been adopted, there is no copy that can be presented, nor copy of its minutes as per rules of the procedure and conduct of business of Goa Legislative Assembly. Until presentation of the report, everything thereto is confidential. As of earth, one of the biggest fraud played by the government on the legislature. म्हणजे पब्लीक अकाउंट्स कमिटीचो रिपोर्ट नाच आनी ताज्याकी मुखार वचून हांवें डायरेक्टर ऑफ मायन्साक लेटर केलें asking them to give me the copy of the report. It is the director of mines who has filed this report before the police department and all. That also the letter says that there is no report. See, I had made a letter to the director of mines with reference to the complaint filed by the director of mines and geology on 12th August 2013 and 5th August 2014 before the Deputy Superintendent of Police Crime Bench Donapala, based on important extracts from the Public Accounts Committee report. You are requested to provide me with the following: the copy of the said Public Accounts Committee report, details from whom the said report was received by the department along with inward number and date of receipt of the said PSC report, whether the said PSC report was handed over, given to any other government department, agency, individual by your department. Give details with the name of the department, agency, individual to whom the said report was given with outward number and date of which the said report was given. Reply given is: with respect to your letter in reference above on the caption subject, the matter was taken up with the legislature secretary, wherein it is informed by the Under Secretary Legislature as entered. There is no PSC report on mining, as the draft report was not adopted by the committee and was not presented to the House as per records of this legislature department. हाज्या वेल्यान केदो व्हडलो फ्रॉड गोंयच्या प्रजेचेर, मायनिंग इंडस्ट्रीचेर आनी लेगिस्लेचराचेर प्ले केला. Our government will investigate into all these matters and we will hold people responsible for creating this fraud on the legislature. This must be a unique case in the entire country that some people have committed a fraud on the legislature. See the guts of those people. See the daring of those people. Legislature is considered as a temple of democracy, and here they are committing a fraud on the temple of democracy. And this has created a huge loss to the exchequer, to the state, and humiliation to the people of Goa, humiliation to the various sectors like trucks, barges, everything has come to standstill. अनेक लेटर आम्ही मागा मेळ्ळे. लाडू आत्मा गांव म्हणून. This is with respect to Shah Commission report. Shah Commission report had said that there is a loss of 35,000 crores, on the basis of which they said that extraction has been done outside the lease area to the tune of 578 reply here. Pilot. Shah Commission said that this is letter made by Ladu Gowns to the Prime Minister, saying that why Goa government regarding economic crisis in the state of Goa due to ban suspension on mining activities. Letter addressed to the Prime Minister of India by Ladu Atma Gowns from Bicholim. He has said why government is not recovering this 35,000 crores. What makes government do not recover this 35,000 crores? The reply given to him, Prime Minister's office sent that letter to Directorate of Mines for their reply, and the reply given to him under copy to the Prime Minister's office, the reply says that this has reference to your letter cited above on the subject matter, which is based on Shah Commission findings, which was challenged by Goa Foundation in writ petition number 435/2012.
The matter was finally decided on 21st April 2014, wherein Honorable Supreme Court has mentioned that solely on Shah Commission report, no proceeding shall be initiated against leaseholders, etc. म्हणजे Shah Commission reportaचे base, you cannot start prosecution against anybody, is the observation direction of the Supreme Court. The DGPS survey of leases was conducted as encroachment of 570.42. Shah Commission was saying that there is an encroachment of 578.42 hectares was roughly calculated in Shah Commission report, based upon which an amount of 35,000 crores was arrived at. After the DGPS survey, workings outside the leasehold area, prima facie is seen to be 9.2859 hectares. That means from 578 hectares, actual encroachment outside the leasehold area is 9.2859 hectares, which is very negligible as compared to Shah Commission findings. As such, the question of recovery etc. does not arise. हे कोण बरयता? हे डायरेक्टर ऑफ मायन्स बरयता. लाडू आत्मार गांवस म्हणटा ताका बरयता. म्हणजे हो जो बावली जे बावूक उबो केल्लो इलेक्शनाच्या वेळार 2012 जे एक नाटक केल्लें, हे नाटक solely to tarnish the Congress government which was doing well, आणि अशा पद्धतीन ते नाटक केल्लें गेल्लें की 35,000 कोटी आनी कितले 3,500 कोटी 4,000 कोटी आनी इतलें जालें, हे लॉस जालो, हें जालो, PSCचे रिपोर्ट. This appears to be all fraud, आणि फ्रॉड करून हे सत्तेर आयल्या. म्हणून हांवें पयर म्हटलें, अमित शाहान आपल्या भाशणात 2-3 खेपे म्हजें नांव घेतलें आनी सांगलें की दिगंबर कामत गव्हर्मेंट हॅज रेटिंग ऑफ 3A. म्हाका बरें दिसलें. 3A इज कन्सिडर्ड इन द कॉर्पोरेट सेक्टर एज ए गुड रेटिंग. AAA इज ए गुड रेटिंग फॉर एवरीथिंग. म्हणजे म्हजे फ्रेंड्स म्हणपाक लागले, हांच्या गव्हर्मेंटाक रेटिंग कितें दिवचें पडटलें? हांव म्हणलें, हांच्या गव्हर्मेंटाक A, B, C, D, E सुद्दां न्ही, हांच्या गव्हर्मेंटाक रेटिंग दिवचें पडटलें 3F. फेल्युअर, fraud and frustration. Failure of the administration, fraud on the constitution, and frustration amongst the people. All the sectors of the society are on roads. Taxi wale रस्त्यार, para teachers रस्त्यार, तुगेले अंगणवाडी वर्कर्स, हेल्पर्स रस्त्यार, फ्रीडम फायटरांची भुरग्यां रस्त्यार. There is a total frustration in the entire society in the state of Goa. And that is why they have come to a conclusion that this government, which has come to power on false promises, on making fraud on the constitution, should not come back to power in the state of Goa. This is the nirdhar done by the people of Goa. And I am sure ते बाकीचे कोण बिबटे रावल्या पळय मतां खावपाक, ताजें ऑलरेडी इंडिकेशन कळ्ळें की बेंगालची चीफ मिनिस्टर कॅम्पेन करपाक गोंयांत येना. म्हाका दिसता तिका मेसेज पावली आसतली आनी सगळें केलें म्हणून सुळसुळीत हांगा PCBचें, तिका TMCचें. तिका आनी म्हाका दिसता गोंयांत येवपाची गरज ना. तिणें काल स्टेटमेंट केलो. तुजो स्टेटमेंट पळयतो, समबडी एल्स इज लुकींग आफ्टर गोवा म्हणून. पयलीं ज्या नेटान ती सुरवातेक आयिल्ली ताचे फाटल्यान म्हाका दिसता ती आतां परत आनी गोंयांत आज जाले 2 दीस उरल्या. आम आदमीचे नेट तर आमी पळयला, गेल्ल्या इलेक्शनाक ते 35% वोट शेअर, 15 MLAs म्हणटाले, तांचे आमदार 0. आनी वोट शेअर कितलो आलो तो तुमकां खबर आहा. आतांय ते हायप करपाचो प्रयत्न करता, लोकांक कार्डां दिता, फटयतात, बायलांक कार्डां वाडटात. 5,000 की गॅरंटी, केजरीवाल की गॅरंटी 5,000 रुपये, ममता बॅनर्जी की गॅरंटी 10,000 रुपये. पयर म्हज्या मडगांव मतदारसंघावर 4-5 बायलो कार्डां घेवन बँकेक गेली. तांच्या वतान तांकां कितें दिसलें, पॅक करून घालें भितर, 5,000 आयले, घाले भितर 15,000 आयले. तांकां बाबड्या कांय खबर ना, ती अनएज्युकेटेड. तांकां कार्ड कोणें दिलें तें सुद्दां खबर ना. तांकां कोण तरी आयल्या तांणी सांगलें ही कार्डां 5,000ची गॅरंटी, 10,000ची गॅरंटी. बँकेच्या एका स्टाफान ती कार्डां पळयलें, ही कार्डां डुप्लिकेट. ही बँकेनी खंयचीच बँक तुमकां हे पयशे दिवपाक शकपा ना. तशी कार्डां घेतली आनी म्हज्या घरा कडेन आयली, कित्याक म्हगे दार उडें. म्हाका म्हणपालें, सर म्हणपालें कोणें दिलां पळय आमकां 5,000 मेळटा, आमकां खंय मेळपाचें तें. हांव म्हणलें 5,000 तुमकां मेळटले. जाणें कार्ड दिला तो दिल्ली आसा, एकलो दिल्ली आसा, एकली कलकत्ता आसा. तूं दिल्ली वता, सोदून ताका पयशे घेवन येता, हांव तुजे तिकेटीचे पयशे काडटा वचपा येवपाचे, हांव दिता तिकेट, तूं म्हगे वोटर म्हणून. कलकत्त्याक वता, तिकेटीचे पयशे हांव दिता, पूण तिका सोदून काडून 10,000 घेवन येवपाचें काम तुजें. थंयच कार्डां पिल्लीं. कसली फोटींग पार्टी आयल्या काय म्हणपाली, आमगे काँग्रेस जाय ती बरी म्हणपाली, कितें तरी दिता म्हणून.
आनी गेली. म्हणजे अशी परिस्थिती आसा ह्या पार्ट्यांची आनी अशे पद्दतीन लोकांक फटोवपाचो प्रयत्न करता. पूण हांकांय म्हाका दिसता लोक तांचो दार दाखयतले आनी ममता बॅनर्जीक निमाणें म्हणचें पडटलें 10 तारखेक अजीब है गोवा के लोग. हे सगळें हांव सांगपाचो उद्देश मायनिंग इंडस्ट्री बंद केली, दिगंबर कामतीक टार्गेट करपा खातीर मायनिंग इंडस्ट्री बंद केली, सगळें फ्रॉड केलें. पूण म्हजो देवाचेर पूर्ण विश्वास आशिल्लो, आसा आनी आसतलो. हांव सदांच मानता देव कितें करता तें बऱ्या करता. देव म्हजे फाटल्यान उबो रावलो. म्हाका इतलो हॅरेसमेंट केलो जो हांव केन्ना लायफाक विसरपाना. कांयच नासतना म्हणजे आतां म्हाका तांणी सांगपाक जाय कसलें स्कॅम म्हणटा तें 35,000 crore स्कॅम. कसलें स्कॅम? हे तांचेच रिपोर्ट सांगतात की देर इज नो स्कॅम. सो वेर वॉज द स्कॅम? जस्ट टू डिफेंड द काँग्रेस पार्टी अँड कम टू पॉवर. ताजी फळां आज ह्या इलेक्शनाक ते भोगतात. कर्म फल भुगतना ही पडता है, लक्षात दवरा सगळ्यांक. कोणाक चुकना. जे केल्लें येता ते परते तुका सोदपाक येता. आज तेंच तांकां सोदपाक येना. जो लक्ष्मीकांत पार्सेकार म्हजेर केसी घाल तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, ताजी परिस्थिती पळय आज कितें जाली ती. हांव रिजायन जावन बीजेपींतल्यान भायर सरयलो तेन्ना भाशण करतालो, आज ताजी परिस्थिती कितें जाली ती पळय. सो कर्म फल भुगतनाही पडताय म्हण आसा पळय, तें सारकें, तें तुका भोगचेंच पडटा. आनी म्हणून आज म्हाका त्रास दिवपा खातीर म्हाका टार्गेट कापड लोकांक पेजेक लायले, गोंयकारांक पेजेक लायले. इंडस्ट्री बंद केली. वन ऑफ द ओल्डस्ट इंडस्ट्री इन द स्टेट ऑफ गोवा. ती कोणें बीजेपीच्या गव्हर्मेंटान स्टार्ट करूना, काँग्रेसचे गव्हर्मेंट. इट वॉज गोईंग ऑन सिन्स पोर्चुगीज डेज. आनी 10 वर्सां कोंकणीन एक म्हण आसा, आज येतलो फाल्यां येतलो पावून पावना म्हणून. फाल्यां स्टार्ट करता, 6 म्हयन्यांनी स्टार्ट करता, 1 वर्सान स्टार्ट करता, जिल्हा पंचायतीचे इलेक्शनां जातकीर स्टार्ट करता, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन जातकीर स्टार्ट करता. आज पर्यंत मायनिंग स्टार्ट करना. इन स्पायट ऑफ द फॅक्ट देर इज अ युनॅनिमस रेझोल्युशन पास इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली ऑफ गोवा दॅट ऑल विल सपोर्ट फॉर एनी लेजिस्लेटिव्ह मेजर्स ब्रॉट इन पार्लमेंट. आमचे प्रेसिडेंट तेन्नाचो राहुल गांधीन सांगलें आमकांय मायनिंग स्टार्ट जाल्लें जाय. आमी कितें जर तुमी हाडटात अमेंडमेंट करपा खातीर इन पार्लमेंट, आवर पार्टी वील फुल्ली बॅक यू. बिकॉज बारीक लोक तांसा पडल्या. हांव पयलीं सांकळे मतदारसंघात गेल्लो भोंवपाक. ट्रक पळयले थंय. ट्रकाची परिस्थिती पळयल्यार तुका रडपा येवपाचें. लाखांनी रुपयाचे ट्रक, टायर पंचर. हांव तांकां विचारलें अरे टायर अशें कितें? टायर घालपाक पयशे ना म्हणटा. कुसपा कडेन पावले ट्रक ते. आनी 1 वर्सभर उरले ते कुसतले ट्रक. कोण जबाबदार हाका? कोणाक कित्या खातीर म्हणून मायनिंग तुमी इंडस्ट्री काबार केली? दिगंबर कामतीक शिकोवपाक. जशें मडगांवचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल 8 वर्सां बंद दवरलें. 8 वर्सां दे हॅव प्लेड विथ द लायफ्स ऑफ द पीपल. आमचे गव्हर्मेंट आयले जाल्यार ताजी इन्क्वायरी करतले आमी. हाऊ मेनी पीपल हॅव डायड बिकॉज देर वॉज नो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इन द सिटी ऑफ मारगांव. आनी तिसरो पूल बांदलो. 2 पूल आशिल्ले मांडवीचेर. 3rd पूल वॉज प्रायोरिटी. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वॉज नॉट प्रायोरिटी. आनी ती कोण कपल येता, ती हनीमुना येता, ती वचून फोटो काडटा आनी घालता पेपराचेर. वॉज दीस ए प्रायोरिटी फॉर हनीमून कपल्स अँड टुरिस्ट टू गो अँड टेक फोटोग्राफ? ऑर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल? आज काणकोण सारख्या गांवांत, सांग्यार सारख्या गांवांत, सावड्डे सारख्या गांवांत एक्सिडेंट जालो, भुरगो सिरियस जालो, ताका मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचें काम पोस्टमॅनाचें स्टॅम्प मारपाचो आनी पत्र धाडटा पळय मुखार, त्या भशेन ताका एम्ब्युलन्सांक घालपाचो आनी JMC धाडपाचो. आमचो प्लॅन आशिल्लो फूल फ्लॅज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. हार्ट स्पेशलिस्ट, न्यूरोसर्जन, एवरीबडी हॅज टू बी देर इन द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. दॅट वॉज द स्पिरिट विथ विच माय गव्हर्मेंट हॅड स्टार्टेड दीस हॉस्पिटल. तशें कलेक्टरेट बिल्डींग आमी बरी, अत्यंत बरी बांदली. तशेंच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलूय अत्यंत बरें प्लॅन करून बांदिलें. 8 वर्सां तें पेंडींग दवरलें फॉर नो फॉल्ट ऑफ आवर. की लोकांचो कांय फॉल्ट ना. आनी म्हणून हांव आज मुद्दम हें सांगपाक सोदतां गोंयच्या प्रजेक, हांच्या लक्षांत हाडपाक सोदतां कशे पद्दतीन हें सरकार वागलां, कशे पद्दतीन ह्या सरकारान सूड घेवपाचो प्रयत्न केला. लोकांनी लक्षांत दवरचें म्हणून हांव आज मुद्दम तुमच्या मुखार आयलो. प्रश्न येवचे पयलीं लिगल. गुड इवनिंग. हांव येसजी आशिल्लो तेन्ना मायनिंग केसीस भरपूर आयिल्ले आनी तुमी पळयतात ते आमचे पासून चिंतता आशिल्ले मनान ती असले कंप्लेंट येतात तेन्ना
हांयचाले ऑफिसर सिनियर ऑफिसर्स मायनिंग डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया दिल्लीसून आयले तेन्ना हांयचाले तांकां मिनिस्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट इतले कंप्लेंट येता तेन्ना कित्याक बंद करनात मायनिंग एक टायमार बंद करून साफ करया म्हाका सांगलां मायनिंग बंद करपाक भरपूर प्रॉब्लम मायनिंग बंद केल्यार इकॉनॉमी एफेक्ट जाता मायनिंग बंद केल्यार सगळे एन्सिलरी इंडस्ट्रीज बंद जातात मायनिंग बंद केल्यार फॉरेन एक्सचेंज बंद जाता सो मेनी थिंग्स आर इन्वॉल्व मेजर फ्लॉज आहात मायनर फ्लॉज आहात मेजर फ्लॉज जाल्यार करूंक पडटा बंद म्हण मायनर फ्लॉज जाल्यार बेशे हिंगा थिंगा झाड काडले आनी कितें केलें मायनर फ्लॉजाचें कांय ना म्हणून आनी म्हाका सांगलोलें तेन्ना आमचें बंद करूंक जायना लोकांक दुखोवपा जायना दिस हॅज बीन द पॉलिसी ऑफ द काँग्रेस गव्हर्मेंट सद्दां बारीक बारीक मनशाचें चिंतपाचें These were officers telling me, forget ministers and MLAs, officers telling me on a national level, on economic front. आणि आम्ही मायनिंग बंद केलं ना काँग्रेस पक्षांनी मायनिंग बंद केलं तुमकां खबर आसा कोणी प्राउडली बोस्ट केल्ले सांगपाक त्यांनी मायनिंग बंद केला सुप्रीम कोर्टान बंद केलं ना आणि फकत केस गायले ते तेंची स्ट्रॅटेजी कितें आयज पासून स्ट्रॅटेजी कितें आरोप घालपाची सोडपाची गाण करपाची कोणाचें नांव प्रूफ कांय ना ही मांडणी ही स्टायल तेंची फंक्शनिंगाची बेश्टी केस एलिगेशन घाल आनी सोड कित्याक एक मनशाने सांगले and if I'm not mistaken it was Amit Shah in Gujarat who made the statement we can make any news viral even fake news viral so arop gal circulate kor sagle uloytat this is the theory of Goebbels in the time of Hitler spread a lie repeat a lie people will believe your lie this is the manner in which it has functioned it has fooled the people हांव डिबेटी आशिल्लो प्रुडंट मिडियाचे आनी तेन्ना निलेश काब्राल मिनिस्टर नाशिल्लो म्हूण सायडीन बसून आशिल्लो आनी सांगलां ना ना आतां मायनिंग स्टार्ट जातले रिव्यू पेटिशन गायला आनी हांवें ओपनली सांगलां सुप्रीम कोर्टान रिव्यू शर्ट चेंज करता तेश करून रिव्यू जायना आनी मागीर उपरांत प्रमोद सावंतान डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम आशिल्लो तेन्ना सांगलां डिसेंबराक स्टार्ट जाल्ले परत हांव डिबेटी आशिल्लो हांवें म्हणलें फकत डिसेंबरांनी आनी 2 वर्सां पासून मायनिंग स्टार्ट जाचना कित्याक मायनिंग स्टार्ट करपाक मायनिंग प्लॅन आसपाक जाय अप्रुवल आसपाक जाय MOF क्लियरन्स आसपाक जाय मागीर ग्रॅज्युअली रिस्टार्ट बंद करपा पासून बटन प्रेस करून बंद करूं जाय ग्रॅज्युअली स्टॉप करूं पडटा नाल्यार सगळे कलॅप्स जातले देखून हांव जाणासलो ते करूं जायना पावस येता सगळे प्रॉब्लेम आसता आनी मायनिंग स्टार्ट करपाक फकत प्रॉमीस दिल्ले एट लास्ट कॉर्पोरेशन करता म्हणलें आनी कॉर्पोरेशनाक व्हडलो अनाउन्समेंट केलो कॉर्पोरेशन सेटअप केलो म्हूण आमी आमच्या लोकांक कितें म्हणलां मायनिंग स्टार्ट करतले हे बारीक लोकांक दूख येयली आमच्या अवदानान मतदारसंघात पासून कितले लोकांचे ट्रक पुसतात थिंगा कोणबेतात थिंगा आनी आमच्या सरकारान केन्ना कोणाक दुखयलें ना सद्दां लोकांचे बरें चिंतताले सो वॉट आय वॉन्ट टू टेल यू इज डोंट बिलीव that giving them one more chance will give a solution. State government was BJP. Central government was BJP. What did it take them time? तुम कोकड़ा सखा ते प्राइम मिनिस्टर अपॉइंटमेंट घेवपा इतले टाइम आमगे आमदारान सगळे भायर आशिल्ले थिंगा रावताले थिंगा आनी सडनली फिल्म एक्टर आयले तेंगे फोटो काडले व्हडले फोटो घायलो आनी आमगे आहात रावतात 3-4 दीस काडटात प्राइम मिनिस्टर मेळ्ळे मागीर कितें म्हणलें तेंगे प्रपोजल गेलो हातीन हांवें टीव्हीचेर सांगलां प्रपोज गेलो आनी दोब्यांत उडयलो डस्टबिनान उडयलो कित्याक तें केर ना हे फकत मायन आतां आहात ते आमचे गोंयचे मायन विकून उडयतले आनी आमचे लोक सामके उडयतले भायर आमचे लोक काबार जातले सो आय ओनली एडवायज पीपल म्हजें मागणें तुमकां आनी एक चान्स दिनाका आमचे गोंय काबार करपाक दिगंबर कामत हांव एक सांगता चीफ मिनिस्टर आशिल्लो पूण एक दिसा हांव खंय फंक्शनाक मेळटा ना यू मे बी चीफ मिनिस्टर बट यू आर द कॉमन मॅन्स चीफ मिनिस्टर एश म्हाका सांगलें CM इज अ कॉमन मॅन चीफ मिनिस्टर सो आय अपलॉड दिगंबर फॉर द वे ही हॅज लेड ही वॉज अ फ्रेंडली approachable chief minister that is the way the Congress function that's the way Congress never hurt anybody and I can assure you one thing we will never hurt anyone even to the smallest man एक मिनिट Bala Sahib Tolad is a senior minister in the Maharashtra government and was the former president of Maharashtra Pradesh Congress. माननीय दिगंबरजी कामत साहेब, माननीय आपले अध्यक्ष गोवा काँग्रेसचे गिरीशजी, सर्व आपले ज्येष्ठ पदाधिकारी, सर्व
सर्व आपली पदाधिकारी, पत्रकार बंधू भगिनी, 14 तारखेला आपलं विधानसभेचं मतदान आहे आणि माझे शेवटचे 3-4 दिवस आता आपले बाकी आहेत. यामध्ये आपण गोव्याच्या जनतेनं काँग्रेसला मतदान करावं विनंती करण्याकरता आम्ही आलेलो आहोत. माननीय कामत साहेबांनी खूप चांगल्या पद्धतीनं विवेचन केलं. तर म्हणजे आपलं गोविंद भाषा आम्हाला समजते आणि कानाला खूप गोड लागते. आणि तुम्ही जे 3 F सांगितले ते तर अत्यंत चांगल्या पद्धतीनं सांगितले. सध्याचं भारतीय जनता पक्षाचं सरकार आणि त्याचं फेल्युअर हा चर्चेचा विषय आहे. आणि आतापर्यंत अनेक पत्रकार परिषदा झाल्या. माननीय राहुलजी आपल्यामध्ये येऊन गेलेत, माननीय प्रियंकाजी येऊन गेले आहेत आणि अनेक वक्त्यांनी सांगितलं की कशा पद्धतीनं या सरकारच्या काळामध्ये गोव्याची प्रगती ही अधोगतीला गेलेली आहे. अर्थव्यवस्था कशी कमी झाली हे तर सर्व खूप चांगल्या पद्धतीने सांगितलं. आणि मला खात्री आहे की यावेळेस गोव्याची जनता ही काँग्रेसला बहुमताने निवडून देईल. मी आपल्याला एकाच विषयाशी बोलेल की एकंदरीत ज्या पद्धतीनं देश सध्या चालवला जातो आहे, 14 सालापासून 2014 नंतर नरेंद्र मोदी यांचं सरकार आलं, भारतीय जनता पक्षाचं सरकार आलं आणि त्यानंतर देशाची एकंदर परिस्थिती कशी आहे, त्यांचा सत्ता मिळवण्याचं आणि सत्ता चालवण्याचं जे काही साधन आहे ते विकासाचं, जनतेला पुढे घेऊन जाण्याचं, जनतेच्या जीवनामध्ये आनंद निर्माण करणं, त्यांची प्रगती करणं, देश पुढे नेणं, यापेक्षा माणसामध्ये भेद निर्माण करणं, द्वेष निर्माण करणं, त्याच्यातून मताची पोळी भाजणं अशा प्रकारचं आहे. हे आपल्याला अत्यंत स्पष्टपणे आपल्याला दिसते आहे. मी गोव्यातली ही सर्व जनता जी आहे ती ही सर्व धर्म मानणारी आहे, सर्व जाती धर्माच्या याच्या पलीकडे विचार करणारी आहे. असा इतिहास आपला आहे. सर्वांना बरोबर घेऊन जाण्याच्या इथली परंपरा आहे. आणि मला वाटतं की देशाच्या राज्यघटनेनं सुद्धा हेच सांगितलं की कशा पद्धतीनं समाजवादी समाज रचना असली पाहिजे, लोकशाही कशी असली पाहिजे, धर्मनिरपेक्षता कशी असली पाहिजे. हा आपल्या लोकशाहीचा पाया आहे आणि तो टिकला पाहिजे. एकंदर 2 दिवस राज्यसभेत आणि लोकसभेत झालेली पंतप्रधानांची भाषणं आपण ऐकल्यानंतर खरं राष्ट्रपतींच्या अभिभाषणावर जे उत्तर असतं पंतप्रधानांचं, हे उत्तर एकंदर राष्ट्रपतींनी सांगितलेल्या ज्या बाजू असतात त्याला आणखी समर्थन कसं करायचं, कारण ते देशाच्या वतीनं, सरकारच्या वतीनं बोलतात आणि आम्ही पुढच्या काळामध्ये आणखी कसं चांगलं काम करणार हे सांगणारं भाषण झालं पाहिजे. आपण पाहतो की आतापर्यंतच्या पंतप्रधानांचं लोकसभेमध्ये किंवा राज्यसभेतलं भाषण असेल किंवा लाल किल्ल्यावरचं भाषण जे असतील ते देशाकरता एक निवेदन असतं की आम्ही कशा पद्धतीनं देश पुढे नेऊ. दुर्दैवानं यावेळच्या पंतप्रधानांनी काय भाषण केलं असं जर विचारलं तर आपण पाहतो की त्यांनी काँग्रेस पक्षाचं आणि नेहरूजींचं नाव हे सातत्यानं घेतलं. कदाचित 1 तासाच्या भाषणात 50 वेळा नाव घेतलं असेल असं मला वाटतं. माझ्या मते नेहरूजींचं योगदान असेल, काँग्रेस पक्षाचं योगदान असेल, हे देशाच्या इतिहासात कोणी नाकारू शकत नाही. देशाच्या स्वातंत्र्याकरताचं योगदान नाकारू शकत नाही. देशाच्या नंतर देश चालवत असताना काँग्रेसचं योगदान कोणी नाकारू शकत नाही. बलिदानाचा इतिहास काँग्रेसचा आहे, विकासाचा इतिहास आहे आणि सर्वांना बरोबर घेऊन जाण्याचा इतिहास आहे, जो खरा अभिप्रेत आहे आपल्या राज्यघटनेला. माझ्या ते याच्यामध्ये आज द्वेषाचं राजकारण करण्याची जी पद्धत आहे ती दुर्दैवी आहे. आणि म्हणून माझी गोव्यातल्या सर्व जनतेला या निमित्तानं मी विनंती करील, त्यांना आवाहन करील की आपण देशाच्या लोकशाहीच्या हिताच्या दृष्टीनं जे आहे, देश पुढे नेण्याच्या दृष्टीनं एक संदेश देण्याचं काम, काँग्रेसला भक्कम पाठिंबा द्यावा, प्रचंड बहुमत द्यावं आणि देश पुढे फक्त या राज्यघटनेच्या माध्यमातून जाऊ शकतो, लोकशाही पद्धतीनंच जाऊ शकतो आणि ते काँग्रेस ते काम करू शकतं, हा संदेश देणारा अशा प्रकारचं मतदान करावं असं आवाहन या निमित्तानं मी करील. बाकी आपल्या स्थानिक अनेक प्रश्नावर कामत साहेबांनी ज्या पद्धतीनं सांगितलं, खरं खूप मुद्दे आहेत ते तर आपल्या सगळ्यांना आणखी माहिती आहे, जनतेपर्यंत पोहोचले आहेत. जनतेमध्ये भारतीय जनता पक्षाबद्दल असंतोष आहे. सर्वांनी भक्कमपणे काँग्रेसच्या पाठीशी उभं राहावं एवढंच आवाहन मी या निमित्तानं करील.
एक अनाउन्समेंट आसा आनी मागीर आमचो ज्येष्ठ लिडर माजी अध्यक्ष पक्षाचो बाब राहुल गांधी हो फाल्यां गोंयांत येता. तो मिडिया कडेन संवाद सादतलो मडगांवां. मागीर एक मिटींग 4:30 कुडचड्यार आसा आनी दुसरी मिटींग सांजचे 5:45 कुर्तोरी आसा. दोन मिटिंगे करून मागीर तो रातचो वतलो. जैत येता. मिस्टर कामत तुवें म्हणलें 2012 35,000 कोटीचो मायनींग फ्रॉड जालो हें षडयंत्र तुजे एगेन्स्ट रचलें गेलें आनी तुजी आनी प्रतिमा आनी काँग्रेसची प्रतिमा मलीन करपा खातीर हें सगळें फ्रॉड म्हणलें तुवें. हे मागचो सूत्रधार कोण आशिल्लो तेजें नांव तुवें सांगलें. सूत्रधार आज हयात ना. तो जे हयात ना तांचे बद्दल हांव उलयलें ना. म्हणजे आवयन म्हजे ल्हान आसतना संस्कार केल्ले. जो मनीस हयात नासता ताजे बद्दल बरें उलयनाका आनी वायटूय उलयनाका. फाल्यां दनपारां. सर तुम्ही म्हटलं की मायनिंग ही गोयची एक सगळ्यात व्हडली इंडस्ट्री. तशीच गोंयांत टुरिझम इंडस्ट्री आहा ही कोलॅप्स जाल्ली आसा पळय. तर तरी भायरसून कॉन्ट्रॅक्टर येवन आपले टॅक्सी कॉन्ट्रॅक्टाक लायतात. गोवा मायल्स येयला, ओला उबर येता आनी तेचो बिझनस ठप्प जाल्लो आसा. हेचे खातीर काँग्रेसीचो टुरिझम इंडस्ट्री काबार कित्याक जाली? जेन्ना नवो टुरिझम मिनिस्टर जालो जो आज मडगांव उबो रावला म्हजे अगेन्स्ट, ताका मडगांव पेडणेकारांनी ताका मेकळो केलो. पेडणे ताणें इंटरनॅशनल सिटी केली. म्हणजे पेडणेकारान सांगलें ताका पुरो आमकां आनी कांय नाका, आमची इंटरनॅशनल सिटी जाली, तूं आनी खंय वच, परतो आनी हांगा येनाका. ते बीजेपीन काडून ताका मडगांव धाडलो. मडगांव इंटरनॅशनल सिटी कंदी म्हूण. तो जेन्ना टुरिझम मिनिस्टर जालो तेन्ना सॅवियो मॅसियस म्हणून तो TTAGचो प्रेसिडेंट आशिल्लो. याद आसा जाल्यार पळयात तुमकां. ताणें एक ईमेल धाडली चीफ मिनिस्टराक की द न्यू टुरिझम मिनिस्टर हॅज स्टार्टेड ए न्यू कन्सेप्ट, मिशन 30% कमिशन. आनी ह्याची कॉपी सुदीन ढवळीकारान एसेंब्लीन पर्रीकार मुख्यमंत्री आसतना टेबलार दवरली. ही शोड इट टू हिम अँड सेड वॉट इज गोईंग ऑन. आणि म्हणून म्हणाय सरकार कमिशनाचें सरकार. आता तूं टॅक्सीचो प्रश्न काढलो. 4,000 रुपयाचो मीटर 12,000 रुपयांनी टॅक्सीवाल्याच्या गळ्यात मारता. हे कमिशन न्ही. एक 10 एजन्सी अपॉइंट करा. आम्ही सांगितले सरकाराक 10 डीलर्स. हुएवर सप्लायज एट लेस रेट लेट देम परचेज. तुम्ही एक पार्टेक दिता सगळें फिक्स करून आनी 12,000 तांकां घेवपा लायता, तांच्या गळ्याक मारता. 4,000 दिल्लीक मेळटा म्हणटा ते मिटर. टॅक्सीवाल्यांनी म्हाका ते वचून आयले पळोवन मिटर 4,000 मेळटा म्हणटा. हो टुरिझम मिनिस्टर छाती ठोकून सांगतालो आय ब्रॉट गोवा मायल्स म्हणून. जसो पयलींचो चीफ मिनिस्टर सांगतालो आय स्टॉप्ड मायनिंग नॉट सुप्रीम कोर्ट. हे म्हणपी कोण आशिल्लो? मुख्यमंत्री. तुम्ही सोदून काडा मरे तुम्ही. म्हाका घेवपा लायनाका नांव. तशेंच आय ब्रॉट गोवा मायल्स. हे गोवा मायल्स म्हणटा म्हज्या कोतान व्हडलें फ्रॉड. हे जर हाडपाचें आशिल्लें जाल्यार गोंयच्या टॅक्सीवाल्यांक पयलीं कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आशिल्लें. स्टेक होल्डर्स हॅव टू बी टेकन कॉन्फिडन्स. काँग्रेस हॅज ऑलवेज टेकन स्टेक होल्डर्स इन टू कॉन्फिडन्स. वी हॅव नॉट डन एनीथिंग अगेन्स्ट द विशीज ऑफ द पीपल अँड विशीज ऑफ द वेरियस सेक्टर्स. आणि म्हणून आम्ही आमच्या मॅनिफेस्टोन घाला व्हेरी क्लियरली वी हॅव मेन्शन वी विल review the entire contract of Goa Miles and take appropriate decision to protect the interests of the local stakeholder. गरज पडले जाल्यार we will scrap the contract. We will investigate into this, how this was formed and how this Goa Miles came into existence. कोणाक कमिशनाक खावपाक, कोणाक आनी कितें करपाक. आमी तेन्ना रातचे डिबेट केल्ली असेंब्लीक. याद आसा जाल्यार पळय रातचे 12 वरां पर्यंत असेंब्ली चलिल्ली ओन्ली ऑन द इश्यू ऑफ गोवा मायल्स. And I had led the attack at that time saying government should scrap this. Take the taxi fellows into confidence and design some different type of system. कितें उलयता हे? फाल्यां जर काँग्रेसीचे गव्हर्नमेंट फॉर्म जाले जाल्यार काँग्रेस कितल्या टायमा भितर गोवा मायल्साचेर एक्शन घेतली आनी पळय काँग्रेसीचें गव्हर्नमेंट जर फॉर्म जालें आनी जातलें म्हाका खात्री आसा की लोकांचो कौल ह्या हांची पातकां प्रमाणाच्या भायर वाडली. श्रीकृष्ण शिशुपालाचे
100 अपराध पूर्ण जायपर्यंत रावलो आणि मागीर ताणें सुदर्शन चक्र सोडलें. तशी गोंयची जनता ही रावली 2 वर्सां, दोन टर्म तांणी तांकां चान्स दिलो. आतां तांची पातकां भरल्यात. आतां आनी गोंयची प्रजेचे पासियेंस गेला. इनफॅक्ट 2017 अर्दी पातकां भरिल्ली तांची. आमचे लिडरशिपीन मातशे डिले केले डिसिजन घेवपाक, म्हणून तांकां ते चान्स पडलो. तांची उलटी गिनती सुरू जाल्या. तुमकां हिस्ट्री सांगता बीजेपीची. 1994 4 आमदार, ताजे फाटल्यान नेक्स्ट इलेक्शनाक 10 आमदार 1999, ताजे फाटल्यान 16 आमदार, ताजे फाटल्यान 21 आमदार 2012. आतां तांची उलटी गिनती सुरू जाल्या. 2017 21 वेल्यान 13 आनी 2022 13 वेल्यान 8 किंवा 9 अशी जावपाची हा उलटी गिनती. यू मार्क माय वर्ड्स. हांव उलयता ते हांव कॉन्स्टिट्युएन्सीनी भोंवलां, सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हांव भोंवलां. I have addressed the meeting. I have gone house to house. I have seen the spark in the eyes of the people. लोकांचे भितर आशिल्लो आक्रोश, लोकांचे भितर आशिल्लो राग ह्या सरकाराचे, हो म्हाका आय कॅन फील दॅट पल्स ऑफ द पीपल. म्हाका 27 वर्सांच्या राजकारणात एक्सपिरियन्स आहा आनी म्हणून म्हाका खात्री आसा की ह्या खेपेक लोक डिसिसीव मॅन्डेट दितले. आमी लोकां कडेन मागल्या गिव डिसिसीव मॅन्डेट. कांय दिसा पूर्वी एक बीजेपीचो मंत्री पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिनून मिडिया वांगडा स्टेटमेंट केला की आपणाचेर कसलेच चार्जीस ना, कसलेच स्कॅम जावन नाशिल्ले. आपले ओन लिडरांनी तेन्ना आपणाक पूट मी डावन म्हणून सांगला. तुमच्या सरकारांक पावर स्कॅम कितें जाल्ले तेन्ना? म्हजें सरकार ना तें. तेन्ना हांव ताजो लिडर ना. हांव धाकलो मनीस तेन्ना. तो सांगता पळय, दॅट मस्ट बी तो प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर, डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा डेप्युटी चीफ मिनिस्टर त्या काळात आसलो. म्हज्या कॅबिनेटींक मॉविन मिनिस्टर ना. म्हज्या कॅबिनेटींक मॉविन वॉज डेप्युटी स्पीकर. तुमकां याद आसतलें पळया. हें पयलींच्या सरकारांत आसतलें. माविन गुदिनाचे स्कॅम ना आणि करप्शन ना म्हणून माविन गुदिन हो स्वताक आपल्याक सर्टिफिकेट दिवपाक शकता. कारण बीजेपी लिडर जॉईन जातकच ते स्वताक आपुणूच सर्टिफिकेट दितात. 21 लोक आयुक्ताच्यो ऑर्डरी ऑलरेडी आसात. त्या हेजेर हो सरकार न्हिदला. माविनाचेर केस घातलेली कोणें? बीजेपीच्या सरकारान. पर्सनल केस घाल्ली आणि पर्सनल केस घातलेली त्या भायर. मॅटर अजुनूय सुप्रीम कोर्टान ते आसा. आणि पर्रीकरान एक स्टेटमेंट केलो आणि तो स्टेटमेंट खूप महत्वाचो माविनाच्या गुदिनान. माविन गुदिन म्हणतो इतलो करप्ट, तेजो इतलो इंटलेक्च्युअल करप्ट ना. सपोज ताका मिनिस्टर केलो बिन खात्याचो आणि ताका जर ताणें मिरामार बसयलो, फक्त काम तेगेलें तेच ल्हारां मेजपाची, इतलेंच काम मिनिस्टराचें. हांव म्हणना, बीजेपीच्या लिडरान म्हणला माविन गुदिनान. फक्त मिनिस्टर म्हणून ताका अपॉयंट केलो बिन खात्याचो. तेजें काम फक्त बिचार बसप मिरामार आनी ल्हारां मेजप. पर्रीकरान सांगलेलें थंय सुद्दां तो करप्शन करतलो म्हणून. पत्रकारान देखून विचारलें तशें करप्शन कशें करपाक मेळटा काय म्हणून. तो प्रत्येक मनीस क्रॉस जाता ताका म्हणटलो तुवें आपल्याला गव्हर्मेंट जें काम दिलां ते आपल्याक अडथळो हाडले तुवें 2 लाखाची फायन दी. म्हणजे तुम्ही इमॅजिन कर, थंय जितले टुरिस्ट असतात तांकां 2 लाखाचे माविनाचे टॅक्स पडटलो म्हणून. आनी थंय करप्शन करतलो असो मनीस उडो. सो आयज मिटराचे जे स्कॅम आसा ते ओपन आसा. टॅक्सीवाल्याचे श्राप तो खातलो आनी आयज तो आपले सीट वाचोवपाक थंय तडफडटा. कॅप्टन विरियाटो हो ताका थंय डिफीट करता. ते आतां तो आपल्यालें चित्र निवळ करपाचे प्रयत्न करता. सर्टिफिकेट आपल्यान दिवप नासता, सर्टिफिकेट लोकांक दिवप आसता, कोर्टान दिवप आसता. अजून कोर्टान ताका क्लीन म्हणून सर्टिफिकेट दिलें. ताणें स्कॅम केल्लें आनी मागीर हो करप्ट आणि करप्ट. आणि तेजे नंतर ताका तेणें ते मशिनां घातलेलो. बीजेपीक एक मशीन आसता, करप्ट मिनिस्टर ताका बीजेपीक जॉईन जातकच ताका शुद्धीकरण जाता, वॉशिंग मशीन. तितून घालतकच तांणी केस विथड्रॉ करपाक केली हायकोर्टान. तांणी पर्रीकरान, त्याच पर्रीकरान, आणि तेजे नंतर ताका हायकोर्टान रिफ्यूज केले आणि ते मॅटर अजूनही चालू आसा. रोहन खंवटे सदां सांगतालो आपल्यागे सरपंचा वेले आनी मशिनां घाले आनी तांकां हें केलें म्हणून. ते काय घातलं. येस, थँक्यू. थँक्यू.